आज मार्केटात येवपाचें एकूच कारण म्हटल्यार की हे जे वेजिटेबल मार्केट आहा तेंचो जो कचरो जाता तो हाडून ते रस्त्यार हाडून उडयताले. आमी हांकां आपयल्या बऱ्या भशेन सांगले आनी ते रस्त्यार उडयता त्या कारणान आमचे ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून ते ब्लॉक जाताले आनी मेन रोडाचेर लोकांक त्रास जातालो. हे असले कंप्लेनी येयल्ले आमचे कडेन. हेका लागून आमी ड्रायव्ह घेतला. हेचे ड्रायव्ह घेतला की आतां हेच्या फुडें आमी तो डोर टू डोर दुकाना फुडल्यान कितें कचरो आहा तो सगळो हे कलेक्ट करतले आनी हे आमचे फुडें बरें उरतलें. की आमचे तुमकां खबर आसतलें की जे वेजिटेबल मार्केट आसता म्युनिसिपालिटीचे तांचो कचरो खूब जातालो आनी ते डंप करताले एक जाग्यार. तांचो कितें आसलें की आमचे सॅनिटेशन फीज जे आसले आमचे ते आमकां येनाशिल्ले. एक्चुली आमचे बाय वचून एमेंड जाल्ले म्हणजे एडॉप्ट केल्ले आमी 2020 तेन्नासून ते एक्चुली ते सॅनिटेशन फीज दिवपाचे आसले. पण तरी सुद्दां कितें कांय कारणां बद्दल कितें आमचें कलेक्शन जावनाशिल्लें. पूण तर आमी आयज कितें केलें एक ड्रायव्हूच आमी स्टार्ट केलो की आयज आमी स्टार्ट करता की पर मंथ जे फीज तांचे सॅनिटरी फीज येवपाक जाय ते तांचे आमी आयज हे म्हयन्यात स्टार्ट करता कलेक्शन करपाचें. जे वेजिटेबल आनी फ्रुट्स जे घेवन बसतात तांचे ₹5 आनी ते ल्हान ग्रॉसरी आसा ते 150-250 रुपया अशे ते रेट्स फिक्स केल्ले आसा आनी आमी ते हे म्हयन्यात आमी स्टार्ट करतले. आनी जशें CP सरान सांगिल्लें आसा की कलेक्शन खंय कचरो उडोवपाक जायना. कलेक्शन सारकें सिस्टमॅटीक जावपाक लागून आमकां सगळे कितें एक्सपेन्सीस आसता सगळे एक्सपेन्सीस सगळे ते सॅनिटरी फिजान ते कवर जातले म्हणून आमी हो ड्रायव्ह आयज स्टार्ट केलो. आमी सॅनिटेशनाची फी आमी जी घेयना न्ही ती आतां 20-22 वर्सां जाली. कचरो खंयच्या खंय उडयताले मार्केटवाले आनी तो कचरो मागीर आमी खंय उखलूंक पडटालो. पूण ताका लिमीट नासलें बाबा. आमी एक दिसाक तरी 2-3 ट्रक आमी हेंची गार्बेज व्हरता पूण त्या गार्बेजचा आमकां ₹1 पण फायदो ना. पूण त्या खातीर आमी ती फी आयज मारपाक गेली आनी 20 वर्सांनी ते आयज फी दिता. सगळ्या दुकानदार जे आसा तांकां सगळ्यांक ₹500. बाकीचे कोण बारीक बारीक दुकान तांकां आमी 200-250 मारलेले आहा आनी एवरी मंथ तेंचे चलतले आनी एवरी मंथ तेंची गार्बेज आमी कलेक्ट करतले की तेंच्यांनी आपणाची गार्बेज आपल्या दुकाना समोर दवरपाची आनी आमी कलेक्शन करतले. सो अशेंच सगळ्या जाग्याचेर आमी आतां आमचो कसो आमचो प्रॉब्लम म्हणजे फायनान्शियली आमी आतां खंय तरी स्टेबल जाता म्युनिसिपालिटी. आतां स्टेबल जावपाक फूल टोटली स्टेबल जावपाक जाल्यार सगळे आमचे जे हे जे पयशे येवपाचे आहा ते आमी एनावल सुरू केलेले आहा. पयरूच आमी डॉमिनोजाक फायन मारलेली आहा. मागीर तुमचे मॅक्स आहले तेचे कडेन आहलेले. हॉटेल सुप्रिमाची आहलेली. हे 3-4 जी आहलेले जाग्याचे आमचे पयशे उरलेले तेंच्यानी सगळ्यांनी पयशे दिल्लेले आसा. म्हणून आमी खंय तरी सगळी सुरवात बरी केलेली आहा. पूण लोकां लागीं मागता बाबा आमी तुमी आमची तुमी फी दियात कित्याक वास्को बरें नितळ उरपाक जाय जाल्यार आमकां ही फॅसिलिटी दिवपाक जाय. आमकां आमचे लेबर लावपाक आमकां ही तुमकां फी दिवंक पडटली.